भाजप सरकाराक पुराय गोंयची जनता विटल्या. येवपी वेंचणुकेत काँग्रेस पक्ष परत सत्तेर येतलो असो विश्वास काँग्रेस प्रदेशाध्यक्ष लुईझिन फलेरो हांणी दाखयला. मात आम आदमी पक्षा बद्दल जेन्ना तांकां आमच्या प्रतिनिधीन प्रश्न विचारलो तेन्ना तांणी हो प्रश्न टाळ्ळो. आरडीएक्स गोवा खातीर मडगांवच्यान मंदार नायक. लोक जे आहा, लोक जाणा आनी लोक कितें करपाचें तें जाणा. कित्याक हे फावटी लोकांक कंटाळ येयल्लो आहा. फाटलीं 4.5 वर्सांक हांगासर पळयलां सो कितल्यो केश घायल म्हणून लोक फुडें वयतलेच आनी काँग्रेस जिखतलीच. दिल्लीच्या लोकान केजरीवालाक दिल्ली चलोवपाक वेंचून काडला. गोंयच्या लोकांक गोंय चलोवपाक गोंयचे लोक डिसायड करतले. काँग्रेस केन्ना पर्यंत मैदानात उतरतली? आमी मैदानार आहाच न्हू. आमी स्टार्ट केलें पयलीं म्हारगाय. हे मुखार आनिकूय हे प्रोग्राम आसतले इलेक्शना मुखार. आमकां चार्जशीट येता आतां by 10th or 11th or 12th of this month, and then we will come out with a mission document, vision document, and we will come with a manifesto. We will go to the people.